क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आयच्या दिसा आमी संभ्रमतांव दैवीक काकुळतीचो आयतार, दुसरो आयतार, पास्कांचो दुसरो आयतार. आनी ह्या आयतार आमकां आसा वांजेल जुवांवचो 20 अध्याय 19 वळीतावन 30 आनी 1 वळ म्हणसर. हांगासर आमी पळयताव जेजून पयलें आपोस्तलांक भेटचें जिवन जाल्या उपरांत, आनी उपरांत 8 दिसांच्या त्या अवधेंत परत जेजू येवन आपोस्तलांक भेटता. आनी थंयसर थॉमास ह्या घडये त्या पंगडांत आसा. पयले फावटीन जेजू आयिल्ल्या वेळार थंयसर थॉमास नातलो आनी थॉमासान कितें सांगलें, हांव म्हजें बोट ताच्या गायांत घाल्या शिवाय, म्हजो हात ताच्या कडवळांत घाल्या शिवाय पातयेवं वचना म्हणून. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर थॉमासाक नीज दुबाव आसुल्लो, कित्याक ताणें आयकलां आनी ताणें पळयलां जावं की पुरो जेजून खुर्सार मरचें. कित्याक खुर्सार मरचें म्हूण सांगल्यार एक कठिणायची शिक्षा, कठिणायचें एक मरण. आनी रोमागार कठिणायची शिक्षा दिवन कशें क्रिमिनलांक आनी समाजाच्या सोरांक ते जिवेशी मारताले. आनी असल्या मरणांत बाचावी नातल्ली, कोणाक कुर्सायतले ते मरतलेच. आनी थॉमासाक हें खंडीत जावन कळीत आसलें. आनी त्या देखून थॉमास कितें सांगता, आपोस्तलांनी सांगिल्लें, आमी जेजूक पळयला, जेजू जिवंत जाला, हांव ताच्या गायांत बोट घाल्या शिवाय आनी कडवळांत म्हजो हात घाल्या शिवाय हांव पातयेवं वचना म्हणून. दुबाव आमच्या जिवितांत स्वाभावीक. दुबाव केल्ल्यांत आमी पातकांत पडना, कित्याक आमी जाणाव आमचे थंय राजांव आसा आनी ह्या राजांवा प्रकार आमी केदाळय दुबावचे एक अस्कतकाय आमचे थंय आसता. पूण आमचे राजांव भावार्थांत बदलेल्या शिवाय आमकां देवा थंय पातयेनी येवंक कश्ट. त्या देखून थॉमास दुबावलो, दुबावांत तो पडलो, पूण थंयसर जेजू आयलो आनी ताचो दुबाव ताणें पयस केलो. आनी जेजू कितें म्हणालो, थॉमासा हांगा ये, तुजें बोट म्हज्या हातांच्या गायांत घाल आनी तुजो हात म्हज्या कडवळांत घाल, पातये आनी बेविश्वासी जायनाका म्हणून. आनी ह्या घडये आमी जाणाव थॉमासान उद्गारलेलीं तीं उतरां, म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा. म्हणटस आमी पळयताव थॉमास त्या घडयेतावन पवित्र पुस्तकांत आमकां दिश्टीक पडना. पवित्र पुस्तकांत तसो उल्लेख सडावत आमकां मेळना. खंयसर गेलो थॉमास चिंतूंक पडलो, म्हाका देवच दिश्टीक पडला. मोइजेक उलयल्लो देव, प्रोफेतां कडेन उलयल्लो देव आनी जेजून दाखयल्लो देव, जेजू थंय म्हाका दिश्टीक पडला आनी म्हाका कांय उणें ना. त्या देखून म्हजें जिवीत म्हजें न्ही, तें देवाचें जिवीत. म्हूण थंयसर भायर सरून गेल्लो, आमच्या गांवाक तो पावलो, भारताक तो पावलो आनी थंयसर बरी खबर प्रगट करून एक कठिणायेचें मार्तीर मरण तो पावलो. पण तस हांगासर आमकां एक सत झळकता, केदळा आमचे तें अखंड बरवसो आनी भावार्थ उदेतागी, तेदळा आमी खंयच्याच कठिणायेक भियेना. पयलें सत तें. दुसरें सत, फकत भाव भयणीनो, आमचे थंय दुबाव आयिल्ल्या वेळार आमी केदाळय आमच्या पंगडाक, आमच्या फिरगजेक, आमच्या भावार्थाच्या पंगडाक आमी फाटीं येवंक जाय. आतां थॉमास कितें म्हणलो, हांव ताच्या गायांत म्हजें बोट घाल्या शिवाय, ताच्या कडवळांत हात घाल्या शिवाय हांव पातयेना म्हणलो थॉमास परत फाटीं शिसा संगी येता, ताच्या समुदायाक फाटीं येता. आनी थंयसर समुदायांत आयिल्ल्या वेळार
ताका हो अनुभव जाता जेजूच्या जिवंतपणाचो. म्हणटस आमकां खेदाळा दुबाव येता. ह्या संवसारांत दुबाव आसतातच. ह्या संवसारांत आमी आसता आसतना आजकाल इंटरनेटा मुखांतर, फेसबुका मुखांतर, वॉट्सअपा मुखांतर, यूट्यूब मुखांतर जायत्यो संगती आमी आयकता. जेजू विशयंत आयकता, दुसऱ्या धर्मा विशयंत आयकता, नास्तिका विशयंत आयकता आनी तशेंच वैज्ञानीक संशोधना विशयंत आयकता. अशें म्हणटा आसतना आमच्या मोतींत जोळकोंक पुरो ह्या दुबाव उदेवंक पुरो. पूण केदाळा आमी सक्रामेंताक लागीं आसा, आमच्या इगर्जेक लागीं आसा, आमच्या भावार्थी समुदायाक लागीं आसा, तो वळ आमकां थंयसर जेजू भेटोंक येता आनी आमचो दुबाव जेजू पयस करता. आनी ह्या आयतारा, दैवीक काकुळतीच्या आयतारा, आमकां एक अपुरबायचो संदेश हो. आमी कितले अस्कत आसल्यार दैवीक काकुळत आमकां आदार दिता. जेजू आमकां भेटोंक येता आनी ताची काकुळत आमकां दाखयता. आनी ह्या काकुळती मुखांतर आमी जायतीं बरीं कामां करयत. कित्याक जर तर आमी आंतरीक आमच्या भावार्थांत घट उरता, आमचो भावार्थ जेजूच्या त्या स्पर्शा मुखांतर घट जाता, पवित्र कुबगारा मुखांतर, सक्रामेंता मुखांतर घट जाता, तो वळ आमी जेजूची बरी खबर परगट करूंक शकता. मात्र न्ही, आमचे थंय सांत थॉमस थंय आसलें तें धैर्य फाटी येता आनी आमी खंयच्याय कठिणायाच्या सन्निवेशांक भियेना. बगार जेजू थंय फत येवन आमी मुखार वता. तर आयच्या दिसा दैवीक काकुळतेची ह्या आयतारा आमी नियाळ करया. सांत थॉमसाच्या तो भावार्थ ताका कसो मेळ्ळो, कित्याक तो समुदायाक फाटीं आयलो आनी थंयसर जेजू थंय ताका तो जाल्लो अणभव इतलो विशेश गी, थंय तावन तो भायर सरलो, पयसिल्या गांवाक वचोन बरी खबर परगट करून थंयसर तो मार्तीर मेलो देवा खातीर, देवाच्या राजा खातीर. त्या देखून आमकां सुमेस्तांक आयचो आयतार एक भाग्यवंत आयतार, दैवीक काकुळतीचो आयतार. आमकां सुमेस्तांक हे आपोणे आमी फातयोंक जाय जेजूक आनी जेजू थंय आमचो स्पर्श आमी केल्यार खंडीत जावन आमचे थंय भावार्थ सोडटलो, भावार्थ घट जातलो आनी अशें ह्या भावार्था मुखांतर जेजूची बरी खबर परगटूंक आमी शकतले. ह्या कृपे खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक जावन सांत थॉमसा लागीं आनी जेजू लागीं आमी मागया. आमेन.